वांजेलांत आमी वाचल्यार मोगाच्या भोंवणीन पेंटेट्युक म्हणटा पहिले पांच ग्रंथ आमकां देवान खंयच्या रितीन इज्रायल लोकांच्या जिणेंत बरीं कामां केलीं, खंयच्या रितीर देव तांकां लागीं आपूण हाडूंक लागलो. तशेंच जेन्ना तिनदां जेन्ना पयस वेतना तांकां आरोन परत पाटी हाडन बंदडेन तें सुटोवन कशें भायर व्हरता म्हणलें अशें दाखयता. देवाची वर्तीं कामां तांच्या जिणेंत घडल्यार इज्रायल परजा परत देवा तावन पयस वेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जणा आसात की इज्रायल परजेन परत परत देवा तावन पयस वेचे? वय जणा आसात न्ही गे? आमी एकामेकां तावन देवा तावन पयस वेचे जणा आसात गे? वय खंडीत जावं देवा तावन आमचो संबंध तसोच आसा. कितें म्हळ्यार इज्रायल परजेक देवान इतलें बरेंपण केलें जाल्यार, देवान तांकां गुलामपणांतली भायर आपूण हाडलें जाल्यार, तेस्स इज्रायल परजा त्या बंगाराच्या वस्त्रा मुखार रावन आपले इज्रायला तुका तुज्या गुलामपणांतलो सोडयलो देव म्हणून त्या वस्त्राक नमस्कार करता, त्या वस्त्राक पुजा करता आनी त्या वस्त्राक दुंब पेटयता. सर्वेस्परा तुज्या देवा एकल्याक मात्र तुवें मान करन दुंब पेटोवन आराधन करूंक आसले. ही जावन आसली इज्रायल परजेक मेळ्ळलो देवाचो उपदेश. जाल्यार आज ताका विरोध जाल्ल्यांत इज्रायल परजा करता. आनी अशें हांव विश्वासपण आसल्यार संबंद उरतात गे, संबंद उरना. मनशां मदें संबंद अशें जाल्यार उरोंक कश्ट, पूण देव मनशां मदें संबंद करतना आमचे बरी देव चिंतिना. कित्याक म्हळ्यार देवाची कृपा दया आमच्या पातकांच्या की आमच्या अविश्वासपणाच्या की वर्ती जावन आसा. आमी जेन्ना देवादान पयस केल्यार ताची बरी भुरगीं जावन आमकां परत परत देव पाटी आपूण हाडटा. आमकां आमचो हात देव सोडिना. आनी त्याच देखून आमी इज्रायल भरजेच्या जिणेंत जाल्यार, त्या लोकांच्या जिणेंत जाल्यार परत परत देव तांकां पाटी आपूण हाडटा, बरें करता. ताणें विचारलेलें तांकां दिता. तशेंच थंयसर राय ह्या हेर कोणांनी धाड घालतना जेन्ना लोक रोडोन ताचे जरचे पाटी येता, परत परत काकुळतीन देव तांकां पाटी आपूण हाडटा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो हो इज्रायल आसो आनी देवा मदलो संबंद जाल्यार लग्नाच्या संस्कारा वयर आमी एक नदर घालूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार होय लग्नाचो संस्कार एक संबंद रचून हाडचो संस्कार जावन आसा. आनी संस्कारा वरवीं ह्या सक्रामेदा वरवीं आमकां कृपा मेळटा, देवाची कृपा म्हणून आमी सांगता. प्रत्येक जावन ह्या लग्नाच्या संस्कारांत देवाच्या रचनेचे काम बंदारून वरूंक, तशेंच एकामेका कडेन बरो संबंद वरूंक देवाचो उलो आमकां आसा. आनी जेजून शिकयलेल्या ताच्या उतरांनी ताणें केल्ल्या कर्ण्यांनी सकड सक्रामेंताचें मूळ आसा म्हणून आमी सांगता. एक ना एक रितीन आमकां थंयसर सक्रामेंतांत जेजू कितें सांगूंक सोदता हें आमी पळयता. लग्नाच्या सक्रामेंतांत ह्या संस्कारांत थंयसर आमी दोगां जाणां चलो आनी चली देवा मुखार येतना तस तेंचे रस्त्याचें काम मुंदारून व्हरचें एक बास दिवंक तीं आशेतात. आनी त्याच देखून देवा मुखार तीं येतात आनी देवाक बास दितात. करेक्ट गे? कोणाक बास दितात? देवाक बास दितात. हांव कितलें आयकतात पळय म्हणून सांगलें. कोणाक बास दितात? देवाक बास दिनात, एकामेकाक बास दितात. देव विटनेस जावन आसता थंयसर. देव तुमी देवच्या भाशेक सबार जाणां हाजर जाल्लें आसा. तुमी देवाक भास दिल्ली न्ही, तुमी एकामेकाक भास दिल्ली. लग्नाच्या संस्कारांत एकामेकाक भास दिवची जावन आसा. आनी ती भास कसली? सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत. तुका विश्वास रावतलो, तुजो मोग करतलो, तुका मानान लेखतलो या लेखतले म्हणून भास दिता. विटनेस कोण? जेजू. ही गरजे भितर न्ही गे भास दिवची एकामेकाक आमी. पवित्र सक्रामेंतान थंयसर हजार आसो जेजू आनी ताचे मुखार आमी एकामेकाक भास दिवची जावन आसा. काजर एक सक्रामेंत म्हळ्यार देवा मुखार आमी रावून एकामेकाक भास दिवची. पदऱ्या भाग दिवची न्ही. याजक थंयसर आसता जावंक पुरो मायक घेवन या आगबेन घेवन एकामेकाक भास दिवची न्ही. याजकाक भास दिवची न्ही, एकामेकाक भास दिवची जावन आसा. देवाक विटनेस जावन तर आमी एकामेका खातीर देवाचो आदर मागून तुमी आज आयकल्लें जियोंक आसा म्हणून आमकां याजक सांगता.
तर आमी काजर जाऊन गेल्या एक चार दीस म्हणी जियेत हांव कोणा एकामेका सुखान तशें दुखान आमी जियोंक आसा पूण सुख आमकां उडास आसता दूख आमकां थोडे बडे उगडास आसना पिड्यान तशें भलायकेन म्हणून आमी सांगता हांव भलायके आमकां भलायकेन एकामेकाक सांगता जियोंक आमकां जाता पूण पिड्यान आमकां जियोंक कश्ट मारतात मान दिवंक मोग करूंक पूण मोगाच्या भाव भयणीनो देवा मुखार दिल्ली भास आमी मोडूंक जाता गे देवा मुखार दिल्ली भास आमी मोडूंक जाता गे आमी मनशां पूण त्या सगळ्या संवसाराच्या धन्या मुखार सगळो संवसार रचलेल्या देवा मुखार आमी दिल्ली भास मोडूंक जाता गे पूण आधुनीक संवसारांत कितें जालां म्हणल्या विशयांत आमी एक गडीभर चिंतून पळोवंक आसा आज लग्नाचो सक्रामेंताक कितें जालां लग्नाच्या सक्रामेंताक आमी कशें पळयता वर्ती आडंबरान काजार आमी जाता सूख ना आमकां आमचे तांके भितरले जाता जाल्ले बरी आमी काजार करता करून दिता करून घेता पूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमी केल्ल्या त्या आडंबराक फावो तसली जिणी घरा भितर जियेता गे म्हणलें एक वर्ते सवाल कित्याक म्हळ्यार इतली दृश्टांत आमकां पळोवंक मेळटात इतली जाणांची जिणी काणी आमी आयकूंक मेळटा कितलीशीं जोडी आज विच्छेदनाच्या पावंड्याक पावल्या अंताक पावल्या एकामेका कडेन देखल्लो तो मोग आज विसरून गेला इतल्या वर्सांचो मोग विसरून गेला आनी सबार सबार जोड्यांक हांव म्हज्या जिणयेंती मेळ्ळां मोगाच्या भाव भयणीनो आनी खंडी जावन तांची काणी तांचे दृश्टांत आज हांगासर जियोन हांगासर मागण्याक आयलेल्या सबार जाणांच्या जिणयेंती असल्यान आसा जावंक पुरो तर कित्या खातीर अशें जाता देवा मुखार आमी केल्ली भास खंय गेली सुखान तशें दुखान पिड्यान तशें भलायकेन मानान मोगान आनी एकामेका मोगकन जियोता जियेता म्हणली ती भास कितें जाली खंय पावली मुगाच्या भाव भयणीनो आयले वार एक जोडे म्हाका मेळिल्लें आप्त समालोचन म्हळ्यार कावन्सलिंगाक म्हणून ती आयिल्लीं आनी कावन्सलिंगाक आयिल्लीं ती सांगता बसून उलयतना तांणी पयलें विंगड विंगड जावन उलो नासतना चलयेन सांगली फादर हांव तो चरको चेडो बरो म्हणून काजार जाल्ली सबार वर्सां जावन हांव ताका वळखा दिली आनी आमी कॉलेजी जावन आमी मोग केल्लो काजार जावन केवल एक वर्स जाल्लें मात्र आनी आमी मोगार आसले हांव सबार जाणांचे विरोधी आसले कित्याक म्हळ्यार तो चेडो समाना ताका बरें काम ना म्हणून म्हाका सबार जाणांनी सांगलें जाल्यार बरो मोग करतलो म्हजो म्हज्या मुखार केदींच म्हजें मोन दुखयनातलो त्यास देखून सबार वर्सां मोग करून आमी काजार जाल्ले हांव पूण आतां म्हाका कश्ट जाल्यात आतां म्हाका ताचें सांगता जियोंक जायना म्हणून चली रडोंक लागली आनी चली गेल्या मागीर तो चलो भितर आयलो न्हवरो तो येवन बसलो आनी ताची काणी तिस्त जावन आसली तो म्हणटा इतल्या वर्सां जावन आमचो मोग आसलो पूण एकामेका समजोंक आमी मुखार आसल्या जाल्यार काजारा उपरांत म्हज्या बायलेन करचें म्हाका कितेंच लायक जायना तिणें रांदल्लें म्हाका लायक जायना कित्याक म्हळ्यार तिका रांदूंक येना सडावत वेळ मोबायलार ती करसिता म्हजे दिशेन गुमान दिना म्हज्या आवय बापायक मान दिना मुगाच्या भाव भयणीनो इस्कला जावन कॉलेजी जावन सुरू जाल्लो मोग आज काजार जावन एकच वर्सान पुरो जालें गे विश्वासी रावचें मोग करचें मानान लेखचें जियेता म्हणशेर आमी मरण पावता म्हणशेर म्हणलें आमी देवाच्या मुखार देवाच्या सदरे मुखार वरत्या आडंबरान तांचे काजार जाल्लें म्हणून तांणी म्हाका सांगलें पूण कितें जालें खंय सुकलीं कोण सुकलीं दादल्याची सूख गी स्त्रियेची सूख गी या तांचे कान फुंकल्ल्या लोकांची सूख कोणाची सूख मोग करणारा मोगार पडून एकामेका कडेन काजार जातात आनी ताचे उपरांत कुटुंब बरी बांदून हाडचें सोडून एकामेका कडेन झगडून भुरगीं जालीं जाल्यार भुरग्यांक वायट देख दितात कित्या खातीर कितें जाता आमच्या कुटुंबांनी
कित्या खातीर आमची कुटुंबां देवाच्या सदरे मुखले मुखार जावन पयस वेतात आनी आमकां जाय जाल्ल्या बरी संवसारी वाटेन आमी जियेता सबार कारणां आसात सबार कारणां आसात आनी हे मोग करणारांनी मोग करून काजर जाल्ले जाल्यार थंयसर सबार जाणां सैरिको जावन काजर जाल्ल्यांचे जिणेंत आसतात चडाव सांगतात मोग करणारां काजर जाली जाल्यार मोग पयलें सुरू जाल्लो काजरान मंदारून वेता म्हणून आनी सैरीक कन काजर जाल्यार सांगतात सैरीके उपरांत उलोवन एकामेका कडेन समजोनो करार जावन थोड्या तेंपान काजर जाताना थंय जावन मोग सुरू जाता म्हण सांगतात पूण हांव तीन जोड्यांक मेळिल्लो साबार जोडी आसात जाल्यार तीन काजर जावन सैरीक जावन काजर जाल्ली जोडी आनी एकामेकाच्या तोंडार एकामेका विशयांत बरी उतरांच नात उलोवंक आसा जाल्यार शेण उलयतात उल्टें उलयतात तांणी केल्लें बरें जायना म्हण तिसऱ्या मनशा कडेन उलोवचें गी मुगाच्या भाव भयणीनो कबरो समाजांत तांच्याच वाड्यांनी तांच्याच फिरगजेंत सगळ्या संवसारांत कबरो जातात हांचो संबंद बरो ना म्हणून आमी आमच्याच पुर्वजाच्या कुटुंबांचेर एक दिश्ट घालया कशी आसली आमची कुटुंबां एकामेकां आदारसून सुदारसून मालगाड्यांक मान आसलो नेंगे आमच्या कुटुंबांनी मालगाड्यांक मान आसलो जोडी कशी आसली आदर्श जोडी आजून जावंक बरो थोड्यांची 25 वर्सां थोड्यांची 30 वर्सां 50 वर्सांची काजाराची जिणी आमी संभ्रमता आमच्याच आवय बापायची आमच्याच सैऱ्यांची आमच्याच इश्टांची तेंगे सबार जाणांची काजाराची जुबले एनिवर्सरी आमी संभ्रमल्यात पूण आधुनीक संवसारांत खंय सकड इन्स्टंट जालां सकड तक्षण तक्षण हांवें विसारले तक्षण म्हाका मेळा जाय म्हणून आमी चिंता कित्याक म्हळ्यार आतां पयशे जाय जाल्यार बँकांत वचून लायन लागाचें म्हणून ना तुमचें कार्ड स्वायप करची गरज ना काली मुखार त्या मशिना मुखार आलेले जाल्यार पयशे येतात जाल्यार मुगाच्या भाव भयणीनो इन्स्टंट कॉफी म्हणून बटन दामतना कॉफी येता या तुमकां जाय जाल्लें मेळटा आतां म्हणटात तें इन्स्टंट वडा पाव मशीन तुमी पयशे गेल्यार वडा पाव येता समोज आमकां इन्स्टंट सगळें इन्स्टंट जालां जाल्यार आमच्या मागणें जिवीती इन्स्टंट जालां आमचें काजरें जिवीती इन्स्टंट जालां सकड संवसारी मॉडर्न वस्तू विशीं आमी चिंतना आमच्या काजरें जिवितांती आमी दोगां मनशां म्हणलें विसरता एक कुटुंब बांदून हाडूंक सांगात आयली दोगां मनशां म्हणलें आमी विसरता आमी मशीन म्हणून चिंता एकामेकां हांव मशीन म्हणून ट्रीट करता त्या देखून आमचे संबंद मोडून येतात आमचे संबंद बरे नात कित्याक म्हळ्यार आमची एक्सपेक्टेशन म्हणटा आमी आमच्यो अपेक्षा चड जाल्यात एकामेका कडचे आमचे अपेक्षा चड जाल्यात हांवें सांगल्या बरी तिणें आयकं जाय हांवें सांगल्या बरी ताणें आयकं जाय हांवें मागिल्लें तक्षणच म्हाका मेळा जाय इसारलें म्हाका दी जाय अपेक्षा एक्सपेक्टेशन आसूंक जाय पूण जेन्ना एक्सपेक्टेशन आनी अपेक्षा चड जातात मोग सोडदोड सोसनिकाय विश्वास उणो जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव हांगासर मोगाच्या भाव भयणीनो कोणाकी दुर्साना हांगासर केवल एक आत्मावलोकन म्हणटा आमी एग्जामिनेशन ऑफ द कॉन्शियन्स करया म्हणून हांव सांगतां सबार जाणां काजरी जोडी हांगासर तुमी आसात जाल्यार एक घडीभर तुमच्याच जिणयेर तुमी एक नदर घालून पळया तुमी केल्ली ती बसावणी देवा मुखार सगळ्या पवित्र सभे मुखार थंयसर आसले तुमच्या सैऱ्यां धैर्या आवय बाबय मुखार तुमी केल्ली ती बसावणी उगडासाक हाडा कितें म्हणून बसवणी तुमी केल्ली एकामेकाक देवा मुखार सुखान तशें दुखान पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो तुजो मान तुका मान दितलो तुजो मोग करतलो या करतली म्हणून आमी दिल्ली ती बसवणी आज आमी नीज जावन पाळून आसावंगी आमच्या कुटुंबांनी एकामेका सांगता आत्मावलोकन करया एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स आमच्या आमच्या कोशेडदाची एक परिक्षा करया नीज जावन आमी अशें करनासावंगी पयल्यान पयलें तुका विश्वासी रावचें एकामेकाक विश्वासी आमी रावल्यावंगी अविश्वासी आमी जाल्या
एकमेका संगात दौर जे असलो तो संबंध देवान पवित्र केलो संबंध आमी त्या संबंधांत दुसऱ्या मनशाक तिसऱ्या मनशाक भितर हाडलांगी कितले विश्वासी आमी रावल्या. आमी इज्रायल पडचे बरी त्या बोंबे आपूजा करून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वचून अविश्वासी जाल्ल्या पडचे बरी आमी आमच्या काजारा संबंधांत दुसऱ्या या तिसऱ्या मनशा कडन आमी देवा मुखार केल्ली ती बसवणी मोडल्या गे विश्वासपणो आमी मोडलांगे. दुसरें तुजो मोग करतलो म्हणून आज आमचो मोग संवसारी वस्तू वयर चड आसा की एकामेका वयर चड आसा, आमच्या पार्टनरा वयर चड आसा. देवान संगातीन या संगाती कडन एकामेकाक दिल्लें जाल्यार आमचो मोग आज खंयसर आसा? केवल वस्तूं खातीर बरे पयशे आस्पदीक आसतना बरी भलायकी आसतना मात्र आमचो मोग आसा की या कश्ट येतना जिनेंत संगत रावन फूड करया म्हणलें चड धडकन जिवनचे तसली जिणी आमचे थंय आसा. मनान लेखचें आनी सबार पवटी तुमी हे इंग्लिशाचे एक सांगणी आयकलें सांग ब्रो गिव्ह रिस्पेक्ट एन्ड टेक रिस्पेक्ट. तुमकां मान मेळोंक जाय जाल्यार पयलें तुमी मान दिवंक जाय. एकामेका मान दिवन जिवंक आमकां पवित्र पुस्तक दापयता जाल्यार थोडे पवटी आमी कितें चिंता हांव दादलो म्हाका म्हज्या स्त्रीयेन मान दिवंक जाय. ह्या स्त्री चिंतूंक बरो हांव ताज्या की सड शिकल्या ताज्या की सड जोडतां ताणें म्हाका पयलें मान दिवंक जाय. आमच्या सुकुटुंबांनी घडची घडयता मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी एकामेकाक मान दिता म्हण देवा मुखार बसवणी करतना अशें कंडिशन्स घालूं ना. देवा मुखार बसवणी करतना थंयसर ल्हानशे स्टार आसता पळय खंयचे वस्तू घेतना टर्म्स एन्ड कंडिशन्स अप्लाय म्हणून आमी कंडिशन घालून एकामेकाक बसवण्यो केल्ले न्ही देवा मुखार अनकंडिशनल. आनी त्यो बसवण्यो आज आमकां पाळूंक कश्ट मारतात की देवाचो आदार मागीर आमच्या लग्न जिवितांत जेन्ना लग्न जिवीत नंदन जाता जेन्ना लग्न जिवीत बरें जाता आदर्श जाता तेन्ना आमचीं कुटुंबां बरीं जातात. आमचीं कुटुंबां बरीं जातात बरें कुटुंब बांदून हाडूंक आमकां जाय अशी कृपा देव दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी कुटुंबा विशीं शिकवण आयकोवचे पयलें ब्रदर विल्ली सांगात एक गीत गावया आमच्या देवाचो आदार आमच्या जिनेंत सदांच मागोन ताजे उपरांत कुटुंबा वयर परत मागीर नियाळ आमी करतले. एफेसकारां बरयल्लें पत्र 3:15 म्हणटा सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. कोणा तावन? जर आमच्या कुटुंबाचें नांव कोणा तावन घेतलां? देवा तावन घेतलां. आमी गीत गावचें पयलें तें सू तर आमचे कडेन घेतया घेवया. एकदा पोटी सांगता म्हणया गी सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सांगता म्हणया सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. सर्गी आनी संसारी आपलें नांव ताचें सर्गी आनी संसारी हरिय कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन येता. उबी रव्या ह्या सूत्रावर आमी आतां सांगता म्हणून गांव मुखासरे येसू इरवा मनेयल्ली आनंद आनंद येसू इरवा मनेयल्ली ಏನಿದೆ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ.
ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಸ್ಪರ್ಶ ಯೇಸು ನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಭುವಿಯೇ ಸ್ವರ್ಗ ಯೇಸು ನಾಮದ ಜಪದಲ್ಲಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ಸ್ಪರ್ಶ ಯೇಸು ನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಭುವಿಯೇ ಸ್ವರ್ಗ ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಸವಾಲ